त्या लोकां खातीर एक दुःखदायक घटना आनी एक मोठे लॉस जाल्ले ते सारके एक समाज सेवक गांवाच्या लोकां खातीर ते वावूर करतात आनी तांचें काम केलें आसा सगळ्या लोकांच्या फुडें गोंयवान तांकां वेळी मुक्ती जाल्ली आसा अशी नांगल्यान आसा अशें प्रत्येकाच्या अपेक्षा आसा कितें करता काळान तेजी काळान तेका येना आनी ही जी लॉस जाल्ली आहा गोंय आमच्या गोंयांतल्या लोकां खातीर लॉस जाल्ली तेज्या सारको समाज सेवक आनी एक राजकीय फुडारी जो मोठ्या जोमान आमच्या लोकां खातीर वावुरतालो लोकांचे प्रश्न फुडें घेवन वयतालो त्या तरेचे हे व्यक्ती आनी आज तेजी जी वळख जाल्ली ती तो बारीक लोकां खातीर काम करणारो एक समाज सेवक म्हणून आपल्या भितर तेच्या पेशान तेणी अनेक अशा वेळाचेर कोवीड काळान सुद्दां खुबशे लोकांक हेल्प केल्ले आसा आनी त्यो प्रेरणा घेवन अनेक अशे मोठे आनी बारीक अशे फुडारी गोंयांत जल्मतात तेजी देख घेवपाक लागून खुबशे अशे युवक आज फुडें सरतात आज अशी ही नुकसाण जी जाल्ली आहा गोंया खातीर मोठी नुकसाण आसा गोंया कडेन मागता तेंच्या गोंय खातीरल्या लोकांक जे आवय बापूय आसा भाव आसा भयणी आसा तांकां हें दुख्ख पेलपाक एक देवान शक्ती दिवचे पडटली दुख्ख इतलें मोठें आहा की पेलपाक खूब कठीण आहा पूण हें देव जे घडयता देवाकूच आतां तांकां राखचें पडटा अशें तरेची हांव देवा कडेन प्रार्थना करता राजेश बाब, फाटल्याच दिसांनी तांचो काँग्रेसीन प्रवेश जाल्लो आनी तुमी बी तांकां मोठ्या प्रमाणात सपोर्ट केल्लो आनी आयज अकस्मात तेंचेर अशी पाळी येयल्ली आसा कित्याक म्हणून दिसता? मनाक वायट दिसता ही घटना घडल्या ती अशी घटना कोणाच्या आयुश्यान घडची न्ही इतकी वायट घटना ही आसा आतां वेळी अशें जालें आनी केतन आज आमच्यातल्यान गेलो म्हाजें पॉलिटिक्स सोडून म्हजे कडेन ताजें पर्सनल रिलेशन हें खूब जुनें ल्हानपणांतल्यान आमची वळख जल्मा आयला तेन्नाच्यान हांव ताका वळखता आमी मित्र वांगडा खेळ्या वांगडा शिकल्या वांगड्या खूब गोश्टी केल्या समाजकारणानूय आमी वांगडा आशिल्ले तेन्ना तो राजकारणान येवच्या पयलीं हांवें जेन्ना 2017 निवडणूक लडयली तेन्ना तो भाशा सुरक्षा मंच पणजेंतल्यान तेन्नाच्यान राजकारणानूय बरोबर आशिल्ले मतभेद जाता राजकारणान पूण मनभेद जावनासले मनान एक आशिल्ले आज खूब वायट घटना आनी खूब कार्य बरें केल्लें सामाजीक कार्यान खास करून तेगेलें आरोग्य क्षेत्रान हें काम आशिल्लें सो अशें तेगेलें काम बरें चलतालें आनी हांव मागता की तेजे जे आत्म्याक शांती लाभची आनी ताजे घरचे लोक आसा कुटुंबीक जे आई वडील ताचो भाव तांकां देवान शक्ती दिवची हो तो आघात तेंचेर जाला तो आघात सहन करपाक ताजी मावशी घटना काही कारण
फोन आयलो की अशी अशी घटना घडल्या पयलीं म्हणजे ताच्या मनाकूच पडना आनी स्वताचेर विश्वास जालो तशें घडूंक शकता काय म्हणून परत एक म्हाज्या मित्राक हांवें फोन केलो आनी सांगलें की हॉस्पिटलांतल्यान खबर घाल तेन्ना तेन्ना म्हाका हें वेरीफाय जालें तेन्ना हॉस्पिटलान गेलो परत तेन्ना पोस्टमॉर्टम खूब वायट दिसता मनाक आसतना पेक्षा एक बरो मानसीक कार्यकर्तो कोविडा टायमार भरपूर ताण जालें तसोच तेजें सामाजीक कार्य चालू आसता मंडलाक पावो खास करून प्राण देव वाचयले पळोवपाक शकता की ज्या पद्दतीन क्रावड जमा जाता आतां केतन भाटीकाराची जी बॉडी आसा ती हांगासर हाडटले क्रावड पळोवन कळटा की केतन भाटीकाराचे आनी फोंडेकारांचे कितें नातें आशिल्लें तें यहाँ पे हमने रॉन्ग पार्किंग की थी उसे क्या बोलते हैं रविंद्र भवन लोकेशन लोकेशन धाडटा पावर बँक आनी रेड अशी अपडेट पळोवपा खातीर पळयत रावात.